ओके मग तुम्ही आयज कोला पुलीस स्टेशनाचेर आसा, कितें जालें एक्झॅक्टली? एक्झॅक्ट कितें जाल्लें म्हणल्यार आमचो एक भुरगो एक पिकअपाक गेल्लो, इको मॅजेस्टीक म्हणटा थंय. केन्ना? तो गेल्लो सकाळी 9:30 दिसता म्हाका, 9:30 ते 10 पिकअपाक गेल्लो. तेन्ना तेजी गाडयेक ताणें ताका कोण तरी आडयलो आनी ताका मूठ मारली ताका. ओके. ताका मूठ मारली मरे आनी ग्लासाचेर ताणें मारलें. मागीर मारून जातकीर मागीर तेजो बापूय कोण तरी हेका फॉलो करता खंय. हांगा म्हणल्यार आमची वार्का चर्च आहा न्हू, थंय म्हणल्यार ताका फॉलो करून ते फाटल्यान ते धमकी बिमकी दिता खंय. ओके. हांगा तुमकां येवपाक गरज ना, काय ना, हें कितें तुमी हांगा हें दवरला कितें तो ताका सांगतालो खंय. ताका लागून आमी येयल्ले, हाका मारलो म्हणून आमी तेजेर FIR केल्ली आसा. सद्या आमकां FIR कॉपी बी मेळ्ळेली आसा. आतां फुडलें कितें आसा तें पुलीस एक्शन घेता म्हणून सांगलें म्हाका. सो पुलीस ऑफिशलांक कितें सांगला तुमी? आतां पुलिसान सांगला की तेजेर कितें स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें म्हणून सांगलें तेमी. ओके. कोण नांव कोणेन हें केलें कितें? नांव आमकां खबर ना सद्या. त्या पुलिसान सांगला की आमी एन्क्वायरी करतले आनी ताका आपयतले म्हणून सांगला. आतां आमी व्हिडिओ कितें आसा ते पुलिसा कडेन दिल्ली आसा. आतां हें सदां आमकां डेली आमकां ते डेली सतयता. ते हॉटेल कितें हेंचे हेमी बांदून दवरला अशें तें आमकां सतयता डेली. सो आमी ताका लागून आतां कितें आमकां नेक्स्ट आतां परतून आमकां कितें प्रॉब्लम जाली न्ही पिकअप, आमी डायरेक्ट पुलिसांक सांगलेलें आसा. पुलिसान आमकां आश्वासन सुद्दां दिला की बाबा कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार आमी तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें म्हणून सांगता तेमी आतां. सो तुमकां सदां सतयता. आमी अशें करता की आमी भायल्यान येयला अशें. तर खंय तरी बरयल्लें ना न्हू बाबा की हॉटेला कडेन तुमी पिकअपा येना म्हणून खंय बोर्ड आसा, सारकें न्हू. सो पुलिसान कितें सांगलां तुमकां आपयतालो? पुलिसान सांगला आमकां सद्या की तो कोण हेका मारलो न्हू तेजेर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें म्हणून सांगला. FIR कॉपी सुद्दां आमकां दिला पुलिसान. तेजेर आमी केस केल्ली आसा. पळया आतां पुलीस कितें एक्शन घेतलें तें आतां हें करतले आमी.